Valpuri Block Congress Committee has strongly condemned BJP State President Vinay Tendulkar's statement that GPCC President Girish Shodankar would visit campaigning in Satri and Pernem. Congress members said that politicians should work hard to gain publicity and not at the cost of spreading rumours about others. They strongly criticised Vinay for making this statement, even as he holds a significant post within the BJP. They said that it is their work to campaign in different places to appeal for votes and that Vinay should have not made such a statement. The Congress also came down heavily on local MNA and Health Minister Vishwajit Rane, saying that he should focus on improving health facilities in Valpuri instead of posting pictures on social media. 2 days ago, Bhajapacho President Adhyaksh Goyacho Vinay Tendulkar yani statement kello ki Sattari ani Pednya taluka tenna Girish Shodankar pracharak bhavtalo tenna Soryacha bhatiyeni vayovitalo ashe mhanun tenni statement kello tenna ami bhavtale tenna ami ekai bhatiyer vachongna आणि भाटीयर वचोंक ना गेले म्हणून किती झाले. कारण भाटीयर जे काम करतात ते आमचे वोटर न्हू. आणि ते वोटर कितलेशे काँग्रेसचे लोक असतात ते त्यांचा भाटीयेचो बिझनेस असा. खंयचो धंदो धंद्याक तुच्छ लेपपाचो काम हे भाजपा सरकार करता आणि हो विनय तेंडुलकर करता. खरं म्हटल्यार एक आम्ही पळयता की विनय तेंडुलकर एक जबाबदार व्यक्ती नॅशनल पार्टीचो अध्यक्ष असा भाजपाचो आणि गोव्याचो आणि एक खासदार असा. आणि या खासदारान सांगचे की गेल्या 1 वर्षा ही खासदारकी कितली दाखयली या लोकसभा राज्यसभेन ते तेणी सांगचे. आणि रोशन देसाय काँग्रेसची महिला अध्यक्ष रोशन देसाय उलयता. काल 2-3 दीस जाले बीजेपीचो अध्यक्ष तो विनय तेंडुलकर हेणेचे म्हटलां गिरीश सरा की भाटयेर वयता आनी कितें वयता अशें म्हणलें. प्रचारा खातीर सगळे जे उमेदवार रावता तेंच्यांनी सगळ्यांक भोंवचेच पडटा. ती भाटी आसूं सोऱ्याची नाल्यार आनी कितें आसूं. प्रत्येक मनशाक वोटिंगाचो अधिकार आसता म्हणून तेंकां भोंवचें पडटा. हेजे अर्थ विनय तेंडुलकरान जे स्टेटमेंट केला ते चुकीचे केला. तेणें अशें प्रचार करचो न्हू. दुसऱ्याचो चुकीचो प्रचार करचो न्हू. तेणें कोणाचो असो मागीर तो पर्सनल लेवलाक जेन्ना वयता पॉलिटिक्सान तेंकां जर मोठें जावपाचें आसा तेंच्यांनी बरें काम करून मोठें जावचें. आपली पब्लिसिटी जेणें आपणें काम बरें केलां तें लोकां पर्यंत पावोवचें न्हू. की लोकांचे वायट उलोवन लोकांचे पांय ओडचे न्हू. इतकेंच हांव सांगूंक सोदतां आनी तेजो तेंडुलकराचो निशेध करतां. काल जें बीजेपीच्या अध्यक्षान गोंयचें जें वक्तव्य केलें की आमी भोंवताना 70 आवाराच्या भाटयांचेर गेले आनी खंय गेले अशें म्हणून. आतां तो आमच्या वांगडा बी आसलो आमकां पळोवपाक बी आमी खंय गेले काय आमकां खबर ना. कोणी उलयले विनय तेंडुलकरांचें वक्तव्य केलें काल पणजे की गिरीश चोडणकार प्रचाराक भोंवताना आवाराच्या भाटयांचेर गेलो. तो फाटल्यान बी आमच्या आसलो बी काय आमकां खबर ना. आमी खंयच्या भाटयांचेर वचोंक ना एक जाणें. आनी दुसरें आवाराच्या भाटयांचेर वचप हेतून आमकां काय गैर कांयच वाटना. कित्याक तर वोटर ज्या जाग्यार आसा त्या जाग्यार कँडिडेटान वचपाचें तेजें कर्तव्य. थंय आमकां गैर वाटना. आतां विनय तेंडुलकराक जर समज दिसता जाय की भाटयांचेर गेलो तेका तेजो अनुभव आसतलो. कित्याक सावड्डे मतदारसंघ सादरून सामको 70 मतदारसंघा सारकोच आसा. म्हणटकीर तेका भाटयार गेल्या उपरांत अनुभव कांय येता विनय तेंडुलकराक खबर आसतली. कित्याक तो तेतूंतलो तज्ञ. गिरीश तितको तज्ञ ना.